भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जीव दिवचे उतार 4 दीस कुसल्या कुडीक पावले ते जेजूच्या तोंडांतले उतार. लाजरस भायरे लाजरस भायरे तेच उतार या सकाळच्या वेळार आम्ही ऐकते आसा. आम्ही ऐकते आसा माते उसारते आसा उसारते आसा उसारते आसा. तांतू आमच्या आत्म्याक आज सकत मेळ्ळा. आमच्या कुडीक घटाय मेळ्ळा. मात्र नाही आमकां जाणवायन त्या उतरान भरला. बघा जनो वो शुक्राचो दीस जेजूच्या भगवंत कुर्साच्या दैवी सत्तेन हो दीस आमी आराम करया आनी म्हणूंक जाय जेजूच्या भगवंत कुर्सा हांव तुका करता. जेजूच्या भगवंत कुर्सा आज म्हाका जैत लाभय सुटका लाभय. म्हजी वाट उक्ते कर. जेजू बोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या घर काळेज म्हजे तुज्या काळजा सारके म्हज्या मोगाचेर एक निर्मळ काळीज एक निर्मळ काळीज देव आमकां आयच्या दिसा रोसून दिवं दी. एक नितळ काळीज देव आमकां जाणेकल्यांक रोसून दिवं दी. एक खालते काळीज जाणेकले ह्या सकाळच्या वेळा आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी ह्या जेजूच्या नदर लावन भगवंत कुर्साचे नदर लावन कीर्तन 51 वळटा जाणेकले सांगात म्हणया आमी. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा.
एक नवो तीरत्मो म्हजे भितर सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजे काळीज म्हजे मौन म्हजे जिवीत तुझ्या मुखार हांव उबारता जेजू बोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या जेजू बोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे जेजू बोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे जेजू बोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या म्हज्या कुटुंबादारांची काळजा कर तुझ्या काळजा सारखे जेजू बोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या कर म्हज्या गावाचे म्हज्या बायलेचे म्हज्या भुरग्यांचे म्हज्या कुटुंबादारांची काळजा तुझ्या काळजा सारखे जेजू बोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या कर म्हजे काळीज तुझ्या काळजा सारखे कर म्हजे काळीज तुझ्या काळजा सोम्या जेजू एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रसून दे तुझे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडसो काडी नाका म्हजे कडसो काडी नाका काकूट म्हजी खर देवा तुझ्या थीर मोगान तुझ्या वोड दयाळेन अपराध मुझे पुसून काढ अपराध मुझे पुसून काढ अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार सोम्या जेजू म्हज्या अकंतांत म्हज्या कश्टांत म्हज्या अस्कतकायेंत हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता सोम्या जेजू एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रसून दे ह्या वायटात हांव अंतराच्या पदवेत हांव काळोखाच्या सक्तेत हांव ह्या शुक्राच्या दिसा म्हाका सुटका हांवें सोलोंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय हांवें हाता घालची कामां आशीर्वादीत कर तुज्या कृपेन म्हाका भर तुज्या दैवी सक्तेन म्हाका भर हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें सकाळीच्या वेळार थोडो वेळ आमी देवाची उतरां आयकत आसतना जुमांव प्रमाणे शुभ वार्ता 21 वोड 40 एकडी वाच्या जॉन चॅप्टर 11 वर्स 43 एकडी वाच्या आमी इतले म्हणटच वटल्या ताळ्यान लाजरस भायर ये म्हणून ताणे बॉब मारली कोणे बॉब मारली जेजू कोणे बॉब मारली जेजू कोणे बॉब मारली जेजू लाजरसची कूड 4 दिसा फडा भितर आसली जेजू वटल्या ताळ्या म्हणाली लाजर भायर ये म्हणून ताणे बॉब मारली वळी 4:30 अशें म्हणटा की मेल्लो मनीस भायर आयलो ताचे हात पांय फाळयेनी रेवडायले मेल्लो मनीस भायर आयलो ताचे हात पांय फाळयेनी रेवडिल्ले म्हज्या मोगाचें एक उताप 4 दीस कुसल्या कुडीक परत्यान जीव दिला आसला देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक देवाचे उतार हर एक उसारता आसतना ते आमच्या आत्म्याक वचून पावता आमच्या भितरली सांकळो तुटयता आमचे अडकळे पयस करता आमचे उण्यापण पयस करता देवाचे उतार आमच्या जिवितान काम करता देवाचे उतार परतन आमकां भलायकी दिता देवाचे उतार परत घटाय दिता देवाचे उतार आमकां चलोंक वाट दाखयता देवाचे उतार आमकां आदार दिता तर म्हज्या मोगाचें थोड्या फुडें आमी स्टक जावन आसता कित्याक म्हूण
आज तुमकां हांव सांगता. एका भावान सुमार 30 पयले म्हळ्यार एक 4.5 म्हयन्या पयले हे आपुरबाईची टेस्टमनी एक रितीन आयिल्ल्या वेळार ताणें दिलें. ब्रदर, म्हज्या तुवें काजार केलें, एकलेच तूं म्हाका जाय जाल्ली संपत्ती ग्रेस काय सगळी आसा. म्हज्या तुवें काजार केलें, आपुरबायचो चर्को ती कुटुंबां वेल सेटल जावन आसा, तांकां एकलोच चर्को आनी काजार जावन जाली 5 वर्सां. आज पर्यंत ती भुरग्यांची देणना. बऱ्या बऱ्या डॉक्टरांक दाखयलें, बऱ्या बऱ्या वैजाची वखदां केलीं, हर एका सुवातेर आमी मागण्या केल्या, आंगवण्या केल्या, सगळें केल्या, जाल्यार भुरग्याचे तेणें फवस जावन. कोणाय म्हणलें तुमच्या मागण्या आयक, तुमच्या मागण्या आयकले, तुमी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड पेटिशनां घाली, वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें, रिपीट केलें, रिपीट केलें, रिपीट केलें, कितेंच जावना, कितेंच जावना. एक दीस आराधनाच्या वेळार तुवें टेस्टमनी म्हणली, आज तूं बक्षीत आयसला दैवीक सत्याचो अनुभव करताय. दोगा जाणां भुरग्यांक काम नातलीं, तांच्या कुटुंबांत ती दुस्मान काय जोड घेवन आसतलीं, त्या खातीर एक अडकळ म्हणल्या बरी त्या कुटुंबांत आसली. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक घडी उतार आयकुया. एक घडी पळया, जॉन चॅप्टर 11 वर्स 38 तावन एक घडी आमी देवाचे उतार वाचया. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 38 तावन वाचया आमी उतार. जेजू परत्यान कळवळांनी भरून फोंडासरशी आयलो. माट्या बरी असलेल्या त्या समाधीच्या बगलाक एक शिळा आड दवरली. एक शिळा आड दवरली. परतून सेम वाचया आमी. जेजू परत्यान कळवळांनी भरून, जेजू परत्यान कणवाळ्यान भरून फोंडासरशी आयलो. फोंडासरशीन आयलो. माट्या बरी असलेल्या, माट्या बरी असलेल्या त्या समाधीच्या बगलाक, त्या समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड एक दवरली. शिळा आड दवरलेली, एक शिळा आड दवरलेली, एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळें, जेजून म्हळें, ती शिळा पेल्यान काडा. ती शिळा पेल्यान काडा. कित्याक जेजून एक उतार म्हणलें वय जाल्यार ती शिळा पयस वचून म्हणलें वय जाल्यार एक शिणा भितर ती शिळा थंय भायर वेताली. म्हज्या मोगाच्या न्हू, लाजरसाक जीव दिवंक म्हाका सामर्थ्य आसा. लाजर 4 दीस कुडीन कुस्ता जावफ्रो, लाजरस 4 दीस फोंडा भितर असो जावफ्रो, जीव दितलो जिविताचो दातर हांव जावन आसा. आज लाजरच्या विशयान म्हाका कळीत आसा, ती शिळा तुमी दवरली, ती शिळा तुमी काडा. जीव दिवचे हांव तो जीव परतून लाजरसा पाटी दिता. हांव सत, हांव वाट, हांव जिवीत. हांव सत, हांव वाट, हांव जिवीत. हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. हांव जिवीत, हांव वाट, हांव सत. जीव दिवचे सोम्या, जिवीत दिवचे ताणे. त्या खातीर जेजून म्हणी येतले तो फातर वचून म्हणला तक्षण फातर वचून खंय वचून पडटालो. जेजू म्हणटा त्या सुवातेर आपण परतून वाचया ते सुतार. जेजून म्हळें, ती शिळा पेल्यान काडा. पेल्याक काडा, पेल्यान सोडा, लोटा. कित्याक म्हळ्यार तुमी शिळा दवरली, ती शिळा भायर काडा. जीव दातर लाजर जीव दिवचे हांवें. आज जिवितामध्ये आणि जीवदातरामध्ये अडकळीक शिळा ती काण कुशीन काण सोडा. म्हज्या मोगाच्या न्हू, हे भावान दिल्ली टेस्टमनी एका आराधनांत हांवें आयकलें भोगसण्या विशय. म्हाका म्हज्या बायलेच्या भाव भोगसूंक जायनातलें. म्हज्या दुवेच्या फंक्शनाक हे मोसरान म्हणल्या बरी व्हडलो एक प्रॉब्लम ताणें क्रिएट केले. आनी ताकाच हांवें बायल्या गांवांत व्हर ताचेच म्हणल्यार आस जागो सगळे कर हांवें दिले. खंय आसता व्यक्तीक खंय व्हर हांवें पावयले. मोगाचें न्हू, आमकां घात करचे कोणें? आमच्याच मनशांनी. थोड्या पोटी आमकां अन्याय करचे कोणें? आमच्याच मनशांनी. आमी पातयेल्लीच आमकां जायते फावटी दुखयतात. आमी पातयेल्लीच जायते आमचें नांव पाड करतात. आमी पातयेल्लीच आमकां घात करतात. हो भाव म्हणालो, परत हांवें पातयल्लो. म्हज्या बायलेचो भाव कश्टान आसलो, समस्या आसलो, संकश्टान आसलो. हांवें त्या खंय वन पावयले. एक फुडार ताका दाखोवन दिलो, ताची वाट उक्ते करून दिले. ताची कुटाम आज उदरगतीच्या पावंड्यार पावची जाला.
त्या दीस देवान म्हाका आदार दिलो, हांवें ताका आदार दिलो. ताणेंच म्हाका घात करूंक गेलो. नाका जाल्ले एक विकाळ वीक वारें ताणें वंपलें. मात्र न्ही इल्ली घुसपट जाली जाल्यार देवान आमकां सोण घालूं ना. त्या दीस जावन त्या व्यक्तीक म्हाका बसूंक जावना. त्या दीस जावन हांव ताचें तोंड पळयना. मात्र न्ही ताका हांवें म्हणलें की खंयच्या आमच्या फंक्शनाक हांव जिवंत आसा पर्यंत तुवें येवंक नसो, आमच्या घरा भितर तुवें पांय दवरूंक नसो. दीस 5 जावन गेले. खासार जावन म्हजे तुवें 5 वर्सां जालीं. भुरग्याची देणे नातले. त्या आराधनान येवकरिस्तान त्या जेजू लागीं गळगळे रडोन मागले की येसुम्या म्हाका ही व्यक्ती बगसूंक जायना. तूं म्हणटाय की आज तुवें दवरले अडकल्यो, तुवें काडीची, तुवें दवरले अडकल्यो. आज भुरग्याच्या गर्भान, तुज्या दुवेच्या गर्भान फळ दिवच्या हांवें, तुज्या दुवेक हांवें आज सैरीक सोडून दिल्ली, ताका लग्न जिवीत एक केलें हांवें. साम 127 वर्स 3 म्हणटा की आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की तुझ्या गर्भाचे फळ ते देवाचे देणे. आज म्हाका कळीत आसा तुझ्या दुवेच्या गर्भान एक फळ आज क्रिएट करूंक, एक भुरग्याचे देणे प्राप्त करूंक म्हाका कळीत आसा. आज तुवें दवरले अडकळ्यो तुवेंच पयस करीची. त्या दीस म्हाका ते उतार सोसूंक जावना. कशें? कित्याक हांवें बक्षीचे, हांवें अन्याय करूं ना. हांवें म्हज्या मेवण्याक बरें केलें, म्हज्या बायलेच्या भावाक बरें केलें. कश्टान आसता ताका उदरगतीचेपण हाडून पावयलें, ताचे कुट्टां वयर काडलें. ताणेंच म्हज्या दुयेच्या काजाराच्या दिसा सगळें सिट्युएशन वायट करून चिंतलें. म्हाका तें बगसूंक जावना त्या भावाक, कित्याक हांवें बरें केलां ताका. त्या दिसा हांवें सुम्या लेगीत मागलें, सुम्या कृपा दी. दुसऱ्या दिसा परतून हांवें सुम्या लेगीत आराधना मागलें. सुमार 21 दीस मिसेचें बलिदान वचून म्हज्या मोगाच्या न्हू जायते फुडें आमी म्हणटा बक्षी बक्षी इजी न्ही. कित्याक म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा, तुमकां कोणें घात केला, कोणें अन्याय केला, कोणें वायट केला, कोणें दुखयला, कोणें फसयला, तुमचें नांव पाड केला. आज जिवितांत तुमी सोलवाल्यात, परतून परतून उडास तुमच्या जिवितांत आसा. भाव म्हणटा की 21 दीस मिसेचें बलिदान वचून एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. हर एक मिसेच्या बलिदानान हांवें मागचें, हांवें मागचें, हांवें मागचें. ब्रदर, हे दीस हांव खंयच्या एका फेस्ताक इगर्जे गेल्ल्या वेळार त्या फेस्तान म्हजो मेवणो म्हज्या मुखामुखी मेळ्ळो. सडनली म्हजी नदर म्हज्या मेवण्याचेर गेली. कितें करचें म्हणून हायड करूं म्हज्यान जावना जालें. आनी तोय म्हाकाच पळोवन रावलो, कित्याक तो म्हाका भियातालो आनी कितें करचें म्हाकाय कळोंक ना. सडनली हांवें म्हणलें की कसो आसा तूं, कशें म्हज्या तोंडांतले उतार भायर येयले म्हाका कळोना कसो आसा तूं म्हणटा आसतना ताच्या तोंडांत त्या दुकां कळोंक लागली. आनी तो म्हणा लागलो की हांव बरो ना. 5-5.5 वर्स जाता आज आमचो संबंद सारको ना. त्या दिसा हांवें तुजें कितें केलें, तुज्या भुरग्याचें फंक्शन पाड करचें म्हूण चिंतलें. कितें की म्हजें जिवित कितें भोगलें, कितें की म्हाका मोसोर जाल्ले बरें, कितें की म्हज्या जिवितांत देवसारान काम केलें. तुवें म्हज्या जिवितांत सगळें बरें केलें, हांवें तुवें जिवितांत वायट करून चिंतलें. आज काळजांतल्यान म्हाका एक बक्षणें मागता, म्हाका तूं बक्षिताय गी, म्हाका तूं बक्षिताय गी. हाच्या तोंडांत तें दुखायलें, ताच्या तोंडांत दुखायलें. त्या म्हज्या फेस्तान, त्या फंक्शनान, त्या फेस्तान एक सांत व्हडली आसा, त्या मोदेगर लोकांची केट, त्या मोदेगर ही एकामेकाक ताणें बक्षिलें. दोळ्यांत ती दुकां तांची गळ्ळी आनी म्हणलें की आज जावन आमकां राग नाका, जेजू आमकां आशिर्वादीत करूं दी. ही निर्मळ काळीज तो जेजू म्हाका तुका रचून दिवं दी. ती परतून राजी जाली, एक जाली, माया मोगाची येयली. म्हज्या मोगाच्या न्हू भावान दिलें टेस्टिमनी की एकच सप्त्यान बुधवारा आमी राजी जाला. मुखल्या बुधवारा म्हज्या भुरग्याक दुयेक ओंकोंक सुरू जालें. कितें म्हूण कोण कंटिन्यू ओंकोंक सुरू केलें, तें वॉमिटींग. आनी हॉस्पिटला व्हेलें. डॉक्टर म्हणा लागलो की हे तुजें तूं गुरुवार आसा, 2.5 म्हयनो. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. जावं फुर बक्षण दिल्ल्या दिसास म्हज्या मोगाचें न्हू
ते पयलींच देवाक कळीत आसा की केदळा भुरग्याची ताका फावो करीत जेन्ना मोक्षाक दिवं एक धपत्यानी गुड न्यूज तांच्या जिवितान तुवें दवरली शिळा ती तुवें काडीची जिवीत दिवचे जीव दातारान बरें करचे जिविताच्या दातारान म्हज्या मोगाच्या न्हू साम 119 वर्स 68 म्हणटा की तो बरें आनी बरें तो करता कित्याक तो बरो आनी बरेंच तो करता कित्याक तो जीव दाता तो बरो गवळी जावन आसा कित्याक आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा की भोव आपुरबायन पळया परतून या आमी जॉन चॅप्टर 11 वर्स 38 थावन परतून वाचूंक सुरू करूया देवाचे ऐकाय आपुरबायन ह्या वेळार जेजू परत्यान कळवळ्यांनी बरोवन फोंडासरशी आयलो माट्या बरी आसलेल्या त्या समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली जेजून म्हणे ती शिळा पेल्यान काडा मरण पावल्याची बहीण मारता म्हणाले सोम्या तो मरून 4 दीस जाले येदोळूच ताका घाण पडल्या येदोळूच त्या घाण पडला ती शिळा पाटी काडा म्हणटा आसतना तर मारता म्हणटा की तो मरून 4 दीस जाले ताची कूड घाण पडला आज घाण भायर येता जेजू कितें म्हणटा पळय जेजू तिका म्हणालो जेजू मारताक म्हणा लागलो की तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही तू सत मानशी जाला कित्याक लाजरसाक जिवीत दिव म्हाका कळीत आसा कित्याक मोदे अडकळ्यो घाण शिळा हे पळय कितें अडकळ्यो म्हाका कळीत ना की हे सगळे म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचे आजय आमच्या जिवितांत आमी एक शिळा दवरला दुस्मानकायची एक शिळा बेबद्यापणाची एक शिळा एडिक्शनाची एक शिळा आळसायेची अनेक शिळा गंमतकायची कुशालकायची थोडी लैंगिक सोयेची अनेक शिळा म्हज्या मोगाचे आज उचीच म्हणटा की पुता तुझी वाट आज उक्ते का दाखव म्हाका कळीत आसा तुवें दवरली शिळा तुवें सास काडीची आज तुजी भायर वेची वाट म्हाका उक्ते करूंक कळीत आसा तुवें खंयची शिळा दवरले ती शिळा तुवें काडीची कित्याक जिवीत दितालो तुज्या मुखलार वेतालो देव हांव जावन आसा जेन्ना इस्रायल परचे खातीर सगळो धैर्य उक्तो केला जाल्यार आज तुझ्या सगळ्या जिविता मुखल्यान म्हज्यान वचूंक म्हाका कळीत ना गी सगळो दोंगर समतोल करूं म्हाका कळीत ना गी काश्यांच्या दारांची पूड करूं म्हाका कळीत ना गी लोंकडाच्या आडामे मोडूंक म्हाका कळीत ना गी तर तुवें दवरले शिळा तुवें काडीशी एक घडी आमचे दोनी हात आमच्या काळजांत दवरया इवन तुमी खंय आसा जाल्यार एक घडी मागणी करा आज माग्या सोम्या हांवें कितें शिळा दवरला दुस्मान काय राग द्वेष मोसोर गर्व वायट समयो जांफ्रो खंयच्याय बंदकणीन हांव आसा जाल्यार आज सोम्याले सांगा सोम्या हांवें दवरली शिळा हांव सास पयस काडटा हांव काडटा म्हज्या काळजान येवन रावचो धनी तूं जावन आसाय एक नितळ काळीज आज म्हाका रचून दी काळजा ही जेजूच्या म्हणून काळजा जेजूच्या पवित्र काळजाक उलो मान आमी जणकली सांगात मेळून ह्या गायनांत ह्या वेळार विश्वासान ते जेजू लागीं उच्चारून म्हण ह्या वेळार मोगान सगळे स्पर्श आमकां साडू नाका मोगान सगळे स्पर्श आमकां साडू वर्णिता जेजूच्या देवकाळजा
वर्णिता जेजूच्या देव काळजा सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार कर म्हणजे काळीज तुझ्या काळजासारखे सोम्या जेजू सोम्या जेजू आयसो दीस म्हजो आशीर्वादाचो बेसावाचो खुरपेचो कर सोम्या सोम्या जेजू हाता घेतल्या सोर कामाचेर तुझी काकळूत वतय सोम्या सोम्या जेजू आयच्या दिसा मरणाच्या तणीर असल्या कष्टाक वळख जाल्ल्या समस्येक सांपडल्या रिणाच्या सांकळेक सांपडल्या कोण डायलिसिस कोणाची डायलिसिस आसा कोणाचो किमोथेरपी आसा तांकां आपड सोम्या तांकां आपड सोम्या जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळजा आमची तुझ्या काळजासारखे कर आमची काळजा तुझ्या काळजासारखे हालेलुया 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 म्हज्या मगाच्या 5 वर्स जावन भुरग्यांचे देणे नातल्या वेळारी एक निर्मळ काळीज येवकरेस जाल्ले जेजून ह्या भावाक करून दिले आनी म्हणलें बाबा ताणें तुका अन्याय केला तुवें अन्याय करूं न्हय जाल्यार वोण ना तूं ताका भुगसून सोड देवान ताका वाट दाखयली एका फेस्ताक ताका दोगांयकी मुखामुखी मेळयले आनी तांची काळजां मोवाळयली मात्र न्ही ती राजी जाले दीस आजच देवाची महिमा तू पळयतले कोणा म्हणले मार्ताक म्हणले कोणाक म्हणले मार्ताक म्हणले कोणा म्हणले जेजून म्हणले अशें मगाच्या बक्षिल्या दीस एका हप्त्यांनी रिपोर्ट आयलो 2.5 म्हयन्याचे गुरवार ह्या 2.5 बापाय म्हणटागी ताणें जायती गरमेची वस्तू खाला ते कामाक वयताले सगळे करताले बट कशे अजापा रितीन तो गर्भ रावला आमकांच कळीत ना देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना लूक 1:37 देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना जुवांव परमनेश वार्तांत 22 वर्ड 30 आनी 8 तावन प्रत्येक तरा 40 आनी 4 पर्यंत सांगाता म्हणून उसार्यांनी म्हणया जेजू परत्यान कळवळ्यांनी भरून फणसाशीन आयलो माटया बरी आसलेल्या त्या समाधीच्या बगलेत एक शिळा आड दवरलेली जेजून म्हळे ती शिळा पेल्यान काढ मरण पावल्याची भयण मार्ता म्हणाली सोम्या तो मरून 4 दीस जाले येदोळूच ताका घाण पडल्या आसतली जेजू तिका म्हणालो तू सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय तितल्यार ताणी ती शिळा काढली तवळ जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता सदांच जाल्यारी तूं म्हाका आयकताय म्हण हांव जाणा पण तुवें म्हाका धाडलाय म्हण हांगा भोंवती उबो आसल्या लोकांक सत्मानच्या खातीर हांव अशें उलयतां इतले म्हणटस व्हडल्या तळान लाजर भायर म्हणून ताणें बोब मारली मेल्लो मनीस भायर येयलो ताचे हात पाय फळयांनी रेवडयले आनी ताचे मुखामोळ लेसान गुटलायले जेजू म्हणालो ताका सोडया तो वचू म्हज्या मगाच्यानो ते देवाचे उतार तुमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावं दी ते देवाचे उतार तुमकां सकत लाभूं दी ते देवाचे उतार तुमकां बळ दिवं दी म्हज्या मगाच्यानो आज टेस्टमनी 4 टेस्टमनी हे अनाउन्समेंटाचे उपरांत तुमी आयकतल्या प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे सोनवारा ऑक्टोबराच्या 25 तारखेर आनी आयतारा
ऑक्टोबराच्या 26 तारखेर 2 दीस फाल्यां आनी परवां विशेष कन्वेन्शन आसतले होली स्पिरीट चर्च आलांकी होन्नावर ह्या सुवातेर वेळ 2 दिसां अशें जावन आसा। ऑक्टोबराच्या 25 तारखेर 2:03 वरां सांजेर 8 वरां पर्यंत। ऑक्टोबराच्या 26 तारखेर सकाळीं 9 वरां सांजेर 4 वरां पर्यंत आसतले। कुटुंबदारांनो, भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, ह्या 2 दिसां ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया। तशेंच म्हज्या मोगाचनो सोमारा ऑक्टोबराच्या 27 तारखेर आयतारा नोव्हेंबराच्या 2 तारखे मुसर एक विशेष मांडवळ 2:45 सांजेर 4 वरांच्या आराधनांत जेरिको डिवायन मर्सी म्हळ्यार 7 पोटी डिवायन मर्सी डेकेड आमी उसारतले। भाग घेवया ह्या 7 दिसाच्या आराधनांत आनी सोम्याची दैवीक काकुळट आनी कृपा अनुभव करया। तशेंच आज 2:45 4 वरां मुसर विशेष आराधन सगळ्या पिडेस्तां खातीर आसतले। ह्या आराधनांत आमी भाग घेवया आनी सगळ्या पिडेस्तां खातीर जावं फुरो आमच्या कुटुंबान वा कोणेय आमकां मागोवंक सांगला त्या भाव भयण्यां खातीर ह्या आराधनांत आमी मागया। आमेन। परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया। प्रेज द लॉर्ड। एक बहीण आपल्या जिवितान देवान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता। ती म्हणटा म्हजें ब्लड प्रेशर हाय जाल्लेलें आनी त्या वेळार हांव जायते कंतीन आशिल्ली आनी म्हजी भलायकी संपूर्ण तरान पाड जाल्ली। त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांव उसारण मागतलीं। 2:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत कळनासतना भाग घेवन म्हजें ब्लड प्रेशर नॉर्मल येवचे खातीर मागलें। थोडेच दिसांनी म्हजें ब्लड प्रेशर नॉर्मल आयला। आतां म्हजी भलायकी बरी आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां। साम चॅप्टर 107 वर्स 13 आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली। प्रेज द लॉर्ड। एक बहीण देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या 2 उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिवंक कशी व्हरता। ती म्हणटा सबार तेंपात हांव म्हाका एक बरें घर जाय म्हूण मागून आशिल्लें, तशेंच म्हज्या धुवेक एक बरें काम जाय म्हूण सांगून मागून आशिल्लें। हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी म्हाका देवाची उतरां धाडून दिलीं आनी ताणें धाडिल्लीं ती देवाची उतरां हांव कळनासतना विश्वासान सकाळीं 2 परां आनी सांजेर उसारण देवा लागीं मागतलीं। देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका देवाच्या कृपेन आतां एक बरें घर फावो जालां। तितलें मात्र न्ही, म्हजे धुवेक एक बऱ्यांतलें बरें काम सयत मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां। साम चॅप्टर 108 वर्स 1 म्हजें काळीज तयार आसा देवा, म्हजें काळीज तयार आसा। हांव गायनां करतलों आनी किर्तनां गायतलों, जागो जा म्हज्या आत्म्या। प्रेज द लॉर्ड। एक बहीण पुनात हांव देवान ताच्या जिवितान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता। ती म्हणटा हांव पुनात एक कोचिंग क्लास चलोवन आसा। थंयसर 2 पेरंट्सांनी म्हाका पयशे दिवंक बाकी आसले आनी कितले फावटी हांवें विचारलें ते म्हाका पयशे दिनासले। त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी 2 परां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव कळनासतना मागून आशिल्लीं। अजापी तरान म्हणल्यार बरी 2-3 दिसां भितर ते दोगांय पेरंट्सांनी म्हाका जे कितें पयशे दिवंक आसा ते पयशे दिलात देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां। आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 16 सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता, उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता। प्रेज द लॉर्ड। एक बहीण आपल्या आवयच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता। ती म्हणटा म्हज्या आवयक डायबिटीस आशिल्ली, त्या देखून ताच्या दोळ्याची दिश्ट संपूर्ण तरान गेल्लेली आनी डॉक्टरांनी ताका सर्जरी करी जे म्हणलें आनी तिची प्राय जाल्ल्यान सर्जरी केल्यारय तिची दिश्ट पाटी येवची ना म्हणून आमकां कळीत केल्लें। त्या वेळार आमी जायते निराशी जाले आनी देवाचेर आमी विश्वास दवरलो। डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन गेलें आनी 2 परां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत म्हज्या आवयक हांवें सरेंडर करून मागलें। देवान आमचें मागणें आयकलें। म्हज्या आवयची 3 सर्जरी जाली, आतां तिची दिश्ट बऱ्या तरान आसा आनी आतां ती सगळें पळोवंक शकता। देवान तिका गूण केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां। आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 2 सर्वेस्परान तुका रचला, आवयच्या गर्भान तुका आकारला आनी तो तुका आधार दिता। तोच सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जाकोबा म्हज्या सेवका, हांवें विंचून काडलेल्या जेशुरना भिये नाका।